ही सामको पाऊस तेजा लागून हेल्मेट घालून शूट करपाक पडले म्हाका आता हांव रेनकोट घालून येयल्लो आसा बिचाचेर हॅलो गायज वेलकम बॅक टू माय न्यू व्लॉग आयज हांव येयल्लो आसा केरी ब्रिज आनी तुमी पळोवपाक शकता अशें केरी ब्रिजा कडेन वचपाची बारीकशी वाट आसा एक मिनटाची मागीर वयर तुका केरी ब्रिजार पळोवपाक मेळटलो व्हिडियोन कंटिन्यू रावा तशी आतां वाट केरी पुर्बे वचपाची हांवें म्हाजी गाडी सकयल दवरल्या म्हाका दिसतली ती वयर सकयल आसा आनी आतां हांव वयता केरी अर्दी पावस आसा आमकां अशी एंट्री आसा ब्रिजार आसता सामको हॅवी पावस आसा हाचेर मातशी व्हिडियो हांव रेनकोट घालून येयल्लो आसा ब्रिजाचेर लोकांची घरां आसा आनी हांगच्या सायडींतल्यान रिवर वसाय व्हांवता हांव चडूच सामकोच हॅवी आसा आनी व्हिडियो शूट करपाक मेळना मातशें कॉम्प्रोमायज करा पळय हांगच्यान वयर कॅमेराचो व्ह्यू पळय आनी हें सगळ्यांत फेमस लोकेशन आसा केरी हांवें म्हटलें की या म्हटलें लोकेशनान पळोवपाक कितें आसा तें सगळेच लोक घालताले व्हिडियोचेर बेस्ट आसा कूल प्लेस अशी दोन सायडींतल्यान वाटा दिसता म्हाका अशी वयल्यांतल्यान येवपाक मेळटा आनी हांव येयला तो सकयल्यान येयला पळय मुखार लोक एन्जॉय करता हेजो पोंदा म्हाका दिसता कॅनला दिसता आनी सायडीच्यान रिवर कशी फ्लो करता ती आनी बरी ऑफबीट प्लेस आसा हांव हेल्मेट घालून व्हिडियो शूट करता कांय चान्स ना शूट करपाक हेवी सामको पावस तेजे लागून हेल्मेट घालुनूच शूट करपाक पडलें म्हाका आतां पळोवया मुखार हांगा गेल्या हरवळ्या वॉटरफॉलार वयतलो चड करून थंय तुमकां मेळटलें पळोवपाक मातशें बरें आसा व्यू फाटल्यान पळय हां एक मिनीट फाटलो एक व्यू पळय आसा दोंगर केदे व्हडले दिसना पूण सारकें ट्रान्सपरंटशी जाल्या वयर स्मोकी स्मोकीशी जाला वयर पळय आतां हांव व्हिडियो हांगा ते एंड करता कित्याक आतां हांगच्यान हांव भायर वयतां त्या सायडीनसून चड हॅपी पावस ते खाती बेजार येयलो म्हाजो मूड आसलो की बरे फोटो बी काडटलो म्हणून पूण पॉसिबल ना आतां बिकॉज ऑफ हॅवी रेन